सगळे गोंयकारांक माय मोगाचो येवकार. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो गोंयकारांच्या हिता खातीर झुजत आसा, वावरत आसा. आनी गोंयचे विशय हे हायलायट करपाक जावं गोंयचे विशय जे गोंयकारांक लागता, जे गोंयाक लागता आनी गोंयच्या हिता खातीर फुडें वचपा खातीर जे इश्यू आसा हे विधानसभेन आमी मांडीत आसा. तशीच आतां 15 तारखेच्यान 15 जुलायच्यान विधानसभाची सुरवात जावपाची आसा. आनी तेकाच लागून आयज हो व्हिडिओ काडपाचो कारण एकूच आसा, तो म्हणजे प्रत्येक गोंयकारांचे जे इश्यूज आसा, जे सजेशन्स आसा, जे गोंयकारांक लागता आनी गोंयच्या भलायकेक लागून लागता, गोंय बरें उरपाक लागून लागता, हे इश्यू तुमी हायलायट करपाक शकता, तुमी सांगपाक शकता, तुमी आमकां धाडपाक शकता. आनी ते इश्यू आमी येता त्या मॉन्सून सेशनान जेन्ना विधानसभा सुरू जातली ते विधानसभेन जे आमकां जे गोंयचे खूब गरजेचे इश्यू आसा, गोंयकारांचे खुबशे गरजेचे इश्यू आसा, हे आमी हायलायट करतले. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष सदांच गोंयकारांचो हित राखून आनी गोंयकारांक फुडाकार दिवपाक लागून सदांच आसा आनी हेच्या फुडेंय रावतलो. आनी सगळ्यां कडेन मागता की तुमकां कितेंय दिसता, तुमची सजेशन्स जे आसा जावं तुमचे इश्यूज जे आसा हे तुमी आमकां बरोवपाचे. आमची ईमेल आयडी आमी तुमकां दिता. आमची ईमेल आयडी आसा mla.santandre@gov.in. परत रिपीट करता, mla.santandre.gbs@gov.in. ही आमची ऑफिशियल ईमेल आयडी आसा म्हाजी. आनी ह्या ईमेल आयडीचेर तुमी तुमची सजेशन्स जावं तुमचे इश्यूज जे आसा ते आमी ह्या येणाऱ्या विधानसभेन हायलायट करूं शकता. ते तुमी आमकां बरोवंक शकतले आनी आमी ते डिपार्टमेंट वायज म्हटल्यार प्रत्येक जे डिपार्टमेंट आसा थंय डिपार्टमेंटाक घालून तेजेर तोडगो जावं तेजो विशय जो आसा ह्या विधानसभेन उलोवंक शकतले. आनी जाता तितल्या प्रमाणान सोल्युशन जावं सरकाराक घेरून, जो सरकार आयज तुमी पळयता आसतलो सरकाराक पडलेले ना, गोंयकारांचे हिताचे पडलेले ना. सो हे सरकाराक घेरून कशे भशेन ती आमी कामां कशी चालीक लावपाक शकता हेचेर आमी काम करतले. सगळ्यां कडेन मागता की तुमची मदत आनी तुमचो जो तेंको आसा. आमचो एक तरणाटो पक्ष आसा RGP रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष. ह्या तरणाट्या पक्षाक तुमी तेंको दिवचो, तुमचो सगळ्या गोंयकारांचो तेंको आसल्यारूच आमी फुडें खुबशीं कामां करपाक शकतले आनी लोकांचे विशय भियानासतना फियरलेसली आमी ते फुडें व्हरपाक शकतले. आनी गोंयकारांचो आवाज, परत एकदां गोंयकारांचो आवाज म्हणून हो आवाज विधानसभेन जो बारीक समाजाचो गोंयकार आसा, जो आयज एक अपेक्षेन रेव्होल्युशनरी गोवन्साक पळयता, तेंचो आवाज म्हणून आमी विधानसभेन मांडपाक शकतले. परत एकदां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून सोदता की तुमी आमच्या वांगडा आसा, हेच्या फुडेंय आसतले आनी गोंयचे इश्यू जे गोंयकारांक फुडें व्हरपाक जाय हे आमी मांडटले. देव बरें करूं. थँक्यू.